पक्षाचे ध्येय धोरण आणि पक्षाची विचार शिकवण हांची सगळ्या आमदारांक जाणीव करून दिवपाक शुक्रारा भाजपाचे निवासी शिबीर जालें। ह्या शिबिराक भाजपाचे आमदार मंत्री हजर आशिल्ले। पक्षाक शिस्त लावपा खातीर हे 24 वरांच्या शिबिराचे आयोजन केल्लें आसा। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस। आणि वर्कशॉप आमच्या पार्टीचे एमएलए मिनिस्टर इट इज अ पार्टीचो रुटीन प्रोग्राम। नवीन सगळे आमदार जॉईन जाता पण वर्कशॉप जावंक नाशिल्लो पार्टीची आयडियोलॉजी समजपा खातीर आनी बाकी सगळे कलेक्टिवली गव्हर्मेंट फुडें कशें व्हरपाचें हाची स्ट्रॅटेजी डिसायड करपा खातीर। सर तुमी इतले ते बीजेपीन आसा हाज्या पयलीं असले वर्कशॉप खूबदां जाले आसता। खूबदां जाल्या हांगा न्ही मुंबय जाल्या राम भाऊ म्हाळगी प्रबोधिनी इतल्या लागल्यार आमकां राम भाऊ म्हाळगी प्रबोधिनीत या म्हणून पण फक्त स्टेटीतले बाकीचे सगळ्यो गजाली असल्या कारणान आमी राम भाऊ म्हाळगी प्रबोधिनीत वचूंक ना। सो हे फावटी आमी डिसायडेड टू टेक हियर the शिस्त it's a very disciplined body, so that all now since we are 27 members having a workshop. No, but तू इतले ते बसलो अशी पहिली जाल्ली वर्कशॉप बी केल्ली खूप ट्रेनिंग असता वर्कशॉप आणि ट्रेनिंग आणि मीटिंग ते भारतीय जनता पार्टी काढलेलं असतं। Is this basically a workshop for new MLAs who have joined? all of us, for all including CM all CM deputy CM आमचे बाबू गोलेकर मागीर आमचो deputy CM मनोहर राजगोकर। What is being discussed in this such type of workshop? After the workshop is over, you please contact me again. I will tell you in detail everything A to Z. काय हरकत नाही, don't worry, everything I'll tell you. Okay. Orientation workshop. Orientation workshop. So we are here to attend. Okay. सगळे एमएलए Yeah. बीजेपी एमएलए Oh, it's a पार्टी वर्कशॉप